पुराय देशांत आयज डिजिटल पेमेंट पद्दतीचो अवलंब जायत आसा. जिणेंत लागपी गरजेच्या वस्तूचो डिजिटल पेमेंट करप सध्या काळाची गरज थारल्या. शारी तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांनी युपीआयचो वापर सर्रास जावपाक लागला. फाटल्या 5 वर्सांत युपीआयचो वापर 40% वाडला. सिंगापोर आनी युएई सयत देशांतल्या हेर देशां वांगडा द्विपक्षीय संबंधांक मुखार व्हरपाक युपीआयचें व्हड योगदान आसा. युपीआयचे प्रशंसक जे श्यामबाग हांणी हे विशीं खोस उक्तायली.